Tatăcu să ce curie, noi rom căm ce deva, am ce adus mănătule, băpă ce puta ce în povit tot me ce în avin. Priticea este anu, Jezu cea cursa mulii, taci avui, ani moga ce șiz ube asli. Jedna, soinicani Jezu ce cus vidli, tedna, Jezu ce curpa marie sove goscoși deulii. जितले पावटी आमी तेरसाचे मागणे करताव तितले पावटी आमी मारिये बरोबर कुरपेन भरताव तेरसाचे मागणे सादे पूण भोव पदवेदार संवसारांतली खंयचीच शक्ती ओदेंवसाराची पदवी मनशाचेर जोयत व्हरूंक शकना काळजाचे खोलायेन आनी सगल्या भावार्थान आयच्या तेरसाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया ह्या तेरसाची मांडावळ करतात ते सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस ह्या समुदायांतल्या वांगड्यांक सायबिणीची विनवणेन मागुया सतमंथा देवाक सोपोदवेदार बापाक स्वर्गांनी प्रथमेच्या रोशणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुत्त आमच्या सोम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं गोरबी सामावलो अंकवार मारे थांय जल्मलो पोंस पिल्या था काल ताणें कोस सोसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंसलो स्वर्गार चोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय था जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवीत आत्म्यांक कातोतली पवीत सुबेक भक्ताचो एकथार पदकाचें भोगसणें कुडीचें जिवतपण सासण्याचें जिवीत आमेन आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय सामकं येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मुरीक प्रेम बोलिली सुरेस पोचताय स अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव स पुजेजू नमान बरी प्रेम बोलिले सुरेस पोच येताय स अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव च पुजेजू नमान बरे प्रेम बोलिले सुरेस पोच येताय स अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव च पुजेजू महिमा बापाक पुताक आनी पवीत आत्म्यांक नियाळुया आयच्या दिसाचे सायबिणीचे दुखीचे गोट पयलो गोट जेजू सेतम्यान मोळ्यांत मागणें करता आसतना आमच्या पादकां पासत रगत उमेता जेजू आपल्या जिवितांत येतोल्या कोश्टा मनाची घडी नियाळून दिमेर पडलो एकुणे वरवीं जेजूचें मागणें बापाक कितले खोतखोतीत आनी खालत्या काळजांतलें तें आमकां थावें जाता मोगाळ जेजू आमच्या जिवितांत कोश्ट त्रास येता तेदना आमचें मागणें बापाक जायते पावटी बावार्थान आनी खालत्या काळजांतल्यान जावंक ना ह्या खोणांत आमी कोरोना व्हायरस हाच्या पिडेक सांपडलेल्या भाव भयणां पासत आनी तांची सेवा कोतेल्या भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय सामकं येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान वरी प्रेम बोलिली सुरेस पोच येताय स अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव च पुजेजू नमान वरी प्रेम बोलिली सुरेस पोच येताय स अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव च पुजेजू नमान बरे कृपेन बोलिली सुरेस पोच येताय स
उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान बरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान वरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान वरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान वरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान वरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान वरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो नमान बरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचता ऐसा उस्त्रामदे तुसुदो अने सुदो सपुचेजो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक अमोचे जेजूस बिकॉज आमकां आनी आमकां इमकानाचे वचनांतले वर्सुकल्यात्म्यान सरकार चड करून गरज आसल्यान दुसरो गट पिलाताच्या राजाज्ञान जेजू एका खांब्याक बांदलो आनी दारुणायेर ताचेर चेरमोन मारतात जेजूच्या कालार फकत चोरांक आनी खुण्यांक जेरमोन मारतालेत निरपराधी जावनूय जेजूक अपराधी करूंक पिलातान आपली राजकुडकी सांबाळूंक आनी नाटकायेन बोलल्या मनशाची खुशी करूंक जेजूचेर जेरमोन मारूंक हुकूम घालो मोगाल जेजू जायते पावटी निरपराधी मनशाचेर खोटे आनी फोटींगपणाचे गुन्यांव घालून तांकां लोजेक घाल्यांत सोबे माजार खाला उडयल्यांत आनी कोटान पुरयान व्हरून बुणकुणीन घाल्यांत ह्या कोणान आमी कोरोना व्हायरसाचे पिडेक सांपडलेल्यांक आमचे सरकारी कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगळो आदार दिवंक मागुया आमचो दिसपाचो ग्रेस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताल्लेण पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार भाग्यवती मोरये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन भगवंती मरे देवाचे माये आम्मा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन भगवंती मरे देवाचे माये आम्मा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन भगवंती मरे देवाचे माये आम्मा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन भगवंती मरे देवाचे माये
अम्मा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन बगे दे मरिये देवचे मये अम्मा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन सर्वस्फोत जता ऐसा उस्तरा मदे तुसदो अनिस्तो तुसा पुछेसु बगे दे मरिये देवचे मये अम्मा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन नमान मरे कृपेन बुलने सर्वस्फोत जता ऐसा उस्तरा मदे तुसदो अनिसदो तुझा पूछेसु भगवती मर्यादे आचे मये अमा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन नमान मरे कृपेन बदले सूर्य स्वत जतासा उसरा मदे तुसदो अनिसदो तुझा पूछेसु भगवती मर्यादे आचे मये अमा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन नमान मरे कृपेन बदले सूर्य स्वत जतासा उसरा मदे तुसदो अनिसदो तुसो पूछेसु भगवती मर्यादे आचे मये अमा बापिया हाथी नदी कोर अतानी आम चा मन चवलार मेन नमान मरे पवित्र आत्मा अति आतान सदा स्तंखल मेन अमोची चेसुस गोसम का निवारण का अनकर्षा उजातली और स्वर्ग सगले आत्मा बोकरुन स्वर्ग रस असले तिसरो गुट जेजूच्या मस्कतार कांड्याचो मुकुट घालतात जेजूचेर निश्चूरचेर मन मारल्या उपरांत ताच्या माथ्यार मुकुट घालून ताची दूख अदीक वाडयली ताचे मुखामोळ सगळेंच रोगतान भरलें मोगा जेजू ह्या मनशाचो आमकां राग येता जाची आमकां नोसाय जाता तांकां आमी पिडापीड दिवंक स्वतावूंक आनी कुडीचेर पर्यान आक्रमण करूंक पाटी रावूंक ना ह्या कोणांत आमी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यां मदें जातली नोसाय सोंपूंक मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकं येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस्त सामकारी आनी आमी आमचे चुकयल्या बुक्षिता तशी आमची पदकाम घोस आनी आमकां ताणे पुळोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलले सर्वस्पोचताय सा अस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो सपू चेसो बाकी देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वस्पोचताय सा अस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो सपू चेसो बाकी देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सुदो आनी सुदो सोपू चेसू देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सुदो आनी सदो चोपू चेसो देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू चेसो देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू चेसो देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू चेसो देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय सा उस्तऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू चेसो देवाचे माये आमा बापया खातीर प्रती कोर
अतान्यम च मनचावलारमे नमानबरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचेतायस उस्त्रयामदे तुसदो अनिसदो सपुचेसो बक्यंति मरे दवचे माई अमाबाप्या कतिम नदिकोर अतान्यम च मनचावलारमे नमानबरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचेतायस उस्त्रयामदे तुसदो अनिसदो सपुचेसो बक्यंति मरे दवचे माई अमाबाप्या कतिम नदिकोर अतान्यम च मनचावलारमे नमानबरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचेतायस उस्त्रयामदे तुसदो अनिसदो सपुचेसो बक्यंति मरे दवचे माई अमाबाप्या कतिम नदिकोर अतान्यम च मनचावलारमे नमानबरे कृपेन बोलेले सुरेस पोचेतायस उस्त्रयाम महिमा बापा कुता कानी पोवी तोत्म्यांग अतियता निसदा सदा कालमें एमोचर जीसस बोसम का निवरम का एम कड़ा चाव चंदली वो सर का सकले अत्म्या बो कुरुन सोड गरोस असले सोता गुट जीसुचा खांदार कुरिस कालतात आणि ताका कालवार डोंगरार वरतात कोस्ट किते ते दाखोन जेसून आपल्या खांदार घेतलो कुरीस मोगान वेलो तीन पावटी खुर्साच्या बारान पडलो पूण थंयच रावूंक ना उठलो आनी कालवाराची वाट दवरली मोगाल जेसू आमच्या जिवितांतले तरेतरेचे कुरीस पळोवन आमी तुजेर शीण केला मोगान ह्या खुर्साक वेंग मारूंक फुडें चलूंक आमी प्रयत्न करूंक ना ह्या कोणांत आमी आमच्या पिलेंच्या गांवांत पॉझिटिव्ह केसीस आसात तांच्या पासत मागुया सायबिनीन तांचे बेगीच बोरींग करूंक आमच्या बापा सगळीचे तुजे नांव बोबीर सांग तुजे राज सामकायम तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारां सांग आमचो दिसपटो गिराय सायसाब कधी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां थालनेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो नमान मरे कृपेन बोले बापया खातीर नाती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नाती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नाती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नाती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन
मामरे कृपेन बदले सुरेश बोध जता ऐसा उसरा मदे तू सदो अनि सदो तुझो पूजेसु भगवती मरिये देवाचे मये अम्मा बापे आहा ती विनती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि भोवितात्म्या आधी आता सदांस तो काल मेन म्हज्या जेजूस भुगसांका निवारण कायम कराच्या उशांनी वर सरकार सगळ्या आत्म्या भोग करून चढ गरज असलेल्या पांचवो गुट जेजूक दोगा चोरा मदे आणि ताच्या आवयच्या दोळ्या मुखार कुर्सार मारतात जेजून कोस सोसून आणि खुर्सार मोरून पोर्यान बापाची खुशी पाळली एगोणे वरवीं जेजून आमच्या कोश्टांत आणि जिवितांत येतोल्या खुर्सांक बापा मुखार मोल आसा म्हूण कळीत केलें मोगाला जेजू आमचेर कोस पिडा येता तेदना आमी पाटी सोरो ना जावंक बगोर ती बापाची खुशी जावंक दी म्हूण मोगान स्विकारूंक आमकां करपा दी ह्या खणांत आमी कोरोना व्हायरसाचे पिडेक सांबळून मरोन गेल्यात तांकां बापाचे सासणीक सूख फावो जावंक मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राय समखं येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राय जाय समका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची बांदकाम कोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वेळटाले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलली सुरेस पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वलार नमान बरे कृपेन बोलली सुरेस पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोच येता आयसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो चोपू जेजू भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक आती येता आनी सदां सदां काळ आमी म्हज्या जेजूस भुगसांका निवार आमकां आमकाराच्या उज्यांतली वय सरकार सगळ्या आत्म्यां भोग करून चड करस आसलेल्या नमान रणये काकुतीचे माये तुजे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी भोदेशी येशी बालकां
দুঃখ হলো মাথা একাগ্রতা করা দাসনা সুস্কার সরুন রুদন করুন মাই দুঃখ প্রার্থনা আমছে দয়া শরে তিনি তুচি কাগলে চিন্ন দরকার তুকন বাল আনি মগার দুলা বাকুয়ার মানে ইয়া বদে সব্রাম তুজ পুচে সুন আমকা দাকুই বো পয়েত্রু সচরানিয়ে আমছে পাসত মাগ রসাচে বাসনে আমকা ফাও সৌচক শেবটাচে মাগনে মোগাল বাপা জেতসে মন মোল্যান্ত সুরু জালে জেজুছে কষ্ট কালওয়ার দোংরার খুরসার মরণ সগল্যা মনশা কুলাঙ্ক পাতকান্তলি সোড়ন দিওঙ স্বর্গীছা রাজ্যান্ত পূর্তি কেলি ইয়া আখ্যে সোড়নেন মারিয়েন জেজুক আপলো সাঙাত দিল আমচা জীবিতাচে দোর একে ঘড়িয়ে মারিয়া আমচা সাঙাতা দিতা সাঙাত দিতা মন আইচা দুঃখাচ্ছা গুটা ওরবী থাবে জালা দোর দিসা তেরসাচে মাগণে আমচা জীবিতাচো ভাগ করুঙ জিওঙ্ক আমকা তুজে বল ফাও কর হে আমি মাগতাও আমচে জেজু তুজা পুতা আমচা সোম্যা ওরবী আমেন ফিলোসফির ইয়া পবিত সংস্কারক উজির আমচে আমচো ভিড় সারুয়া আনি গাইস জেসু আচ্ছা শুভ তোমরান্ত জেসু যেন্না বরে করতা তেন্না দেওয়ানসরাচে পদবীন তো বরে করতা এ ভাষেন নাটকাইন তাজের কারণে ঘালতাত রাগ নাটকাই গৌরব হ্যো সগলি বস্তু মনশাচে ভিতর তাওন যেতাত আনিক মনশাক অধিকুচ ওয়াইট করতাত আনি সমাজান পাসুন ওয়াইট পড়তা তোর আইস কেরিত ভাষেন হি নাটকাই जी जेजूच्या काळार आनी हांव आतांय बी जी वचता आमकां दिसता जो आमचेच घरच्या आमचेच गोरोब्यांत शेजाऱ्यांत वाड्यांत जेजू लागीं मागूं ह्या सायबा नाटकाय आमचे वेली पयस काड बरी मनशां ओ आमी सगळीं तुजीच मनशां तुजोच वावर करता हांव तुजेच मोहिमेक वावुरता हांव हें बळ ह्या इरशा वेळार देवा लागीं जेजू लागीं आमी मागुया
वेळार जेसूस आमचे उजीर आसा दुसऱ्यांचे बरेपण पळोवंक तो आयज म्हजे लागीं उलो मारता आनी आयज जेन्ना आमी शुक्रार जेजूच्या काळसाक भेटिल्लो दीस हो दीस दवरता तेन्ना आमचेच काळजान वस्तुल्यो ह्यो सगल्यो वायट वस्तूचेर लक्ष घालुया जेजूक एकट्याकूच पदवी आसा आमच्या काळजाक आत लावन आमची नसुनी करपाक तर आमच्या काळजाची चौकशी करया आई वेळार हे भाशेन ह्या शुभतमनांत नायटकायन बरोवन जेजूचेर घारणें घालतात फुडें जायते फावटी आमचेय बी जिवितांत ही नाटकाय आमी दाखयल्या जेजू लागीं भोगसणें मागुया आनी मागुया सायबा ही नाटकाय पयले सुवातेर म्हाकाच वायट करता इतले फावटी हांव त्या मनशाक पळयतां नाटकायन हांव ताका पळयतां आनी भाशेन ताका उदीकूच वायट करपाक म्हज्या मनांत येता म्हाका पेकोणी फावो कर
फिलॉसॉफी जेजू फुड़ सारे उपरान आने काजा की चौकश के उपरान काजान जे कि वाइट आसा जेजू के हादीन कर साबा मुझे काजा घाई नाटक मुझे वेली पुस कर आसर दुसर बोरे चिंतूंक दुसर बोरी भाषे पड़ूंक तो भी तुझे एक रोस ना फुड़ तक वस्कोत आसा आनी वस्कोत आसा पुण तुझे कुरपे पातन मुझे काड़ी साफ कर माका एक नवो मनीस कर मागणी जाऊँ दी आनी येस करूँ येस जेजू ची वेळार आमी आशीर्वाद आता घेऊया अजपाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो गुडास करून दवरला तर तुज्या मासो रक्ताच्या पवित गुडाची भक्ती करूंक आण्या वरवीं तमनासतना तुजे सर्वणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेताय आनी राजभूत चलिताय सासनच्या आसता
पचीर विदी सोरी आवेता तुषा का संतोष माको दे तोला आवेता बाबाचे अद्भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमेळ जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचे एक वोट तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. मगळ बाबांनो एक फेमस ॲडव्हर्टाईज मी पडलेलं असलो खूप वर्षांपाठी ओनर्स प्राईड नेबर्स एनवी आणि हे ॲडव्हर्टाईज कितें दाखयतो आमकां सगळ्याक आमकां मुखार नाटकां आसा. आमी जेन्ना आमचे सोपी कितें बरें जाता तेन्ना बरें नोदरेन पळोवंक आमकां जायते पाटी कठीण जाता कित्याक म्हजे लागीं तें ना ताजे लागीं आसा. आनी आयज होच सभाव आसतना हे धर्माचे फुडारी बो करून फारिजेव आनी धर्मशास्त्री जेजूस सोबे दाखयतात. जेजू जेन्ना एका मनशाक बरो करता देंवसार काडटा तो म्हणटा ते म्हणटात हेणें देंवसाराचे पदवेन हें बरें केलां हे मनशाक बरो केला. पूण मागीर जेजूसान तांचे सारकें मन उगडटा. तर आमच्या जिवितान सांगू तुमी जाणात जर तर नाटकां आमकां आसा केन्नाच आमी दुसऱ्यांक बरे नदरेन पळोवचें ना. पूण ताचे पयलीं आमी आमकांच हे भाशेन आमचेरूच वायट मागून घेतले. आमच्या मनांत शांती आसची ना. उदिकूच राग उदिकूच क्रोध आमच्या जिवितान आसतलो. तर आयज जेन्ना आमी थोडीशी पेकोणी आमकां मागल्या हे मिसाच्या भेटेंतूय आमकां ही पिकोवणी मागूया. सायबा म्हज्या काळजाक आसलाय आनी कसलीय नाटकांय आसा जाल्यार ही नाटकांय पयस करूंक दुसऱ्या सभे बरें पळोवंक म्हाका कृपा दी. हेंच आमचें मागणें जावं दी. हीच कृपा आमकां हे मिसांत मागूया. मोगळ जेजू पेल्याचे वायट चिंतून पेल्याचेर आड माडण्यो येवजून गोरविश्ट उमेळी चिंतना मनांत घडोवन आमच्या मोतींचेर आयला काळोख. बापाचो तूं पोरसूळ जेजू जा तूं नव्यान आमचो मोतींचो उजवाड सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर. मोगळ जेजू कितले पावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला निब्रायन उलोवन पेल्याक दुखयला फोटी मारून पेल्याक नाडला एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना राग धरून ओगी रावल्या हो दुस्मानकायचो उजो पेटयला पुत्रांनी तुका एरां उजीर गोवाय दिवंक ना बापाकूय दिनवासूंक ना. बापाचो सासणीक सोप तूं जेजू तुजीच उतरां आमच्या तोंडांत घाल क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. जेजू कोडण्यांनी सोबार पावटी आमी पेल्याक दुखयता गोरजे पोतांक आदार दिना न्हीद आनी शांती सांबाळूंक वावरून हांव आमचें काम बेसरमायेन करता आमचें आनी पेल्याचें निर्मळपण उगडायता आमचोच फायदो जोडूंक सोदता. बापाच्या मोगाची जिवी कोणातूं जेजू आमचे भितर जेवन त्याच मोगाचो पोजवड आमच्या कोण्यांनी फांकोय सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर.
सर पवित्र देव आमची काकूत करू आणि आमची पदकं बक्षू आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूंक. आमेन. हे मीस हांव भेटता रोझालीन रॉड्रिगीस ह्या आमच्या भुरग्यांच्या आत्मे पासत देवान तिका सासणाचे सुख फावो करून दिवचे पासत मागूया. ते भाशेन आयज जे आपलो वाडदीस समारंभता तांचे पासत मागूया. आमचे तरणाटे आनी सा आपलो वाडदीस समारंभता देवान तेचेर आशीर्वाद घालूंक. तशेंच आपल्या लग्नाचो दीस समारंभता तांचे पासत मागूया. आनी आमच्या गांवांत ज्यो पॉझिटीव केसीस आसात बेगीनूच हांगा देवान बरी करूंक तांचे पासत मागूया. आनी आमकांय बी हे पिडींतली राखण जेजूची जेजूची राखण जेजूची कृपा आमकांय मागूया. प्रार्थया सर्पवेदा आनी सासणचे देवा तूं ओगोणीत मोवाड्याचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक ताका फावो जाल्ले परस चड आनी ताणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमे तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेता आनी राजभू चलयता सासणच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलोन गलस्करांक बरयलेले चिठे वेले वाचप. भावा भयणानो, वावड दवरला थंयच मनशाच अब्रामाची संसोद म्हूण तुमीच समजोचे. भावड तुदेशी देव वेदिशांक प्रमाणीकपणां दितलो म्हूण आदींच पळोवन कोवीत पुस्तकान अब्रान शुभवर्तमान अशें फुडेंच गमयलें. सगळ्या राष्ट्रांक तुजे उदेशी आशिर्वाद मेळटलो म्हणटच जीं बावार्थान चलतात तांकां बावार्थी अब्रामा बरोबर आशिर्वाद मेळटलो. समर्थेच्या कायद्याचेर विस्वास ठेवून तितलीं शिराप पडटलीं. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जो कोण समर्थेचे पुस्तकार बरयल्यात त्यो सगळ्यो आज्ञा सदांच पाळिना ताचेर शिरा पडूं. कोणूच समुर्ती उदेशी देवा मुखार प्रमाणीक जायना म्हूण सांगचें लागना. कित्याक प्रमाणीक मनीस भावार्था वरवीं जियेता आनी समुर्त भावार्थाचेर दवरलोली ना. कारण अशें सांगलोलें आसा, ह्यो आज्ञा पाळटा तो मनीस तांचे उदेशी जिवीत जोडटलो. आपुणूच आपचे खातीर शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां समुर्त्याची शिरापलेली सोडयली. तर अशें बरयलेलें आसा, लांकडार उणकोलता तो मनीस शिराप पडलेलो. क्रिस्ता जेजू उदेशी अब्रामाचो आशिर्वाद वेदिशांक पावचे खातीर आनी बासयलोलो आत्मो भवार्थुदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें घडलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. सगळीं म्हणया सर्वेस पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या खालसान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराचीं कुटुंबां उंचलीं उरतीं, तांचेर संस्थात ताणें तीं नियाळचीं. जबाब सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. मोहिमेवंत देवान केल्ल्या तीं सगळें लोकलोकीत पोलजोळीत ताचे प्रमाणीकपण बाळटा तोपतात सदां काल. आपल्या विस्मिताचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस पोर माये मोगाचो आनी काकुतीन बोललो. जबाब सर्वेस पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. आपली भक्ती कोतल्यांक तो जेवणा खाणांक दिता. आपलो करार सदांच मनांत दवरता. राष्ट्राचें दायज आपले पोजीच्या हातांतलें घालून आपल्या कर्तुवांचें तिका बोल दाखयता.
sabab sulbespor aplo korar sodas monandota udgar sogli upirauya sulbespor asoy sorbes por asoy soy soy sorbes por asoy sorbes por asoy sorbes por asoy soy soy somi munta ata ya sansaracho adhikari bayer potolo ani chernamaka somni velo unsubarit tedna हाँ सोगल्या मुंश्यांग मुझेशी उडून हाटोलो सर्वेस फॉर अस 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 सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लोका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या त्या लोकांतल्या काय जणांनी मुडले बेलझेबूल देवसराच्या प्रधाना उद्देशी ओ देवसार काढटा एर कोण कोण जेजूची परीक्षा करून स्वर्गावेली एकूणा ताच्या कोडे मागताली ताची चिंता ओळखून ताणे ताका अशेंच म्हणले दर एक राज दोशीन जाऊन आपणाचेरूच झूज करी जाल्यार तें पाड जातलें आनी घोरार घोर मोडून पडटलें म्हणटोच सोयतानी दोशीन आपणाचेरूच झूज करी जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें तर बेलझेबूलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटा अशें तुमी म्हणटात हांव बेलझेबूलाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटा तर म्हणटोच तेच तुमची न्हीद करतले पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार देवाचें राज तुमचे ताईं खरेंच पावलेशें जाय कोण एक बोलीश मनीस आतेरां घेवन आपलें रावणें राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्यांकूय कांयच भिरांत ना पूण ताचेकूय बोलीश दुसरो एकलो येवन ताका आरोय तेन्ना त्या आतेरांचेर तो पातयतलो आनी ती सगळीं काण घेवन तो ताचो माल वांटतलो म्हज्या बागाना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजे बरोबर पुंजायना तो शिंपडायता मेळ्ळो आत्मो मनशेवेलो भायर सरतोच तो सुक्या सोड्यार बसून सोदीत भोंवता आनी आपणाक विसव मेळना जावन तो म्हणटा हांव भायर सरलां तो म्हज्या घरा हांव परत वेतलो आनी तूं ये जाल्यार तें जाळलोलें आनी नेटोरलें ताका मेळटा तेन्ना तो वचून आपण्या भोवन नोश्टे आनीक सात आत्मे आपणा सांगातीं घेवन येता आनी भितर रिगून तुंय तो आपलें तिकाण करता आनी त्या मनशाची मागीर दोशा आदले परस पास्ट जाता जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगल बाबू मायकल एंजेलो तुमी जाणात हो एक फेमस स्कल्प्टर आनी आर्टिस्ट ताणें पियेता ही सायबीण ताणें कांतयल्या सायबीण आपल्या जेजूक पुताक के भाशेन कांक्यांक घेवन आसा तें आनीक लास्ट पेंट लास्ट साप हेय बी ताणें हे पेंटींग ताणें चित्रायलां अशें म्हणटात जेन्ना तो वाटिकान ह्या कॉपेलांत सिस्टन चॅपल हातूंत वयर सिलिंगाचेर ड्रॉइंग कोतालो जायतो दीस ताणें काडले हें ड्रॉइंग काडपाक आख्खे सिलिंग सारके ड्रॉइंग करून काडपाक जायते दीस लागले आनी एक दीस ताचो इश्ट येता आनी ताका म्हणटा वाय डू यू स्पेंड सो मच टायम ऑन द सिलिंग इवन इफ देर इज अ मिस्टेक पिपल वील नॉट नोटीस इट कित्याक सकला सावन वयर तितले मिस्टेक गोमच्यो न्हय कितें डिफेक्ट आसल्यार तूं कित्याक तूं इतलो वेळ काडटा हें पिक्चर हें ड्रॉइंग करपाक वयर आनी तेन्ना तो म्हणटा मे बी पिपल वील नॉट रियलायज बट आय वील रियलायज दॅट देर इज अ मिस्टेक दॅट इज अ फ्लॉ लोकांक गोमचें ना पूण म्हाका गोमतलें कित्याक मिस्टेक केल्या ती कित्याक हांवें तें ड्रॉ केलां मुगळ बाबू निडू आनी हाका लागून जायतीन ही वॉज अ मॅन ऑफ परफेक्शन
म्हणजे जें कितें कोत्ता तें सारकें बरें करपाक जाय, बेश्टें कांयच्या वयर करूंक पावना लोकांक दाखोवंक. मगरशेनो आयज असले मनीस आमकां भोव थोडे मेळटात जे आपल्या कुसेसा प्रमाणे मगर बाबणू काम करतात. पूण आयज आमी पळयता सगळ्याक हें फुटींगपण जालां. फुटींगपण मागीर नाडपाचें दुसऱ्यांक, दुसऱ्यांचेर घाणें घालपाचें. तुमी जाणात यू पी ह्या दिसांनी कितें जाता तें. ही केस मगर बाबणू जावन आसला बलात्कार जायत्यांनी केला, पूण कशे भाशेन हे पोलीस आनी सरकार एक जावन ही केस सारकी टर्न करतात. सारकी टर्न केल्या केस. आनी जेन्ना असलें वायट मगर बाबणू हे चिंतात आनी असलें वायट तांचें काळजान आसा, कांयच बरें जावचें ना. आनी तुमकां खबर आसल्यार ही युपींत मगर बाबणू नथींग इज गोइंग वेल. देर इज नो लो ऑन ऑर्डर, देर इज नो डॅवलपमेंट, नथींग. कित्याक सरकार आपणाची जुलुमशाही चलयता. दुसऱ्यांच्या जी कोण हिंदू आसा, जी कोण मुस्लीम आसा, दुसऱ्या धर्माचे आसात, तांकां ही भाशेन नाच करपाक, तांच्या वो दुसऱ्या कास्ताची आसा तांकां ही भाशेन त्रास करपाक, नाच करपाक हे सरकाराची जावन आसा येवजण. तर आज सांग असलेंच मोन मगळ सांग हे आमी पळयता हे धर्माचे फुडारी आसा ते इतले नाटकायन बोलले की जेजूक इतले पदवेन इतलो अधिकारान देवाचें उतर पुरगोडटा, इतलेंच न्हय देंवचार काडटा आनी सगळो लोक जेजूचे फाटल्यान येता. आनी हाका लागून ते कितें करतात, ते एक घाणें घालतात. ते म्हणटात जेजू हें बरें करता तेनूय देवाचे पदवेन देंवचाराचे पदवेन. आनी तेन्ना अशें न्हू जेजू म्हणटा कशे भाशेन एक देंवचार दुसऱ्या देंवचाराचेर आड वचूंक शकता, इट इज नॉट पॉसिबल. आनी अशें हांव करता जाल्यार तुमचेय बी शीस आसात, तेय बी तशेंच करतात. आनी तेन्ना अशें न्हू तांचें तोंड हे भाशेन बंद जाता. जें घाराणें ताणें जेजूचेर घातलेलें तांचेरूच ते पोत्तून येता. आनी मागीर जेजू सांगता एका राष्ट्राचेर एका राष्ट्रान आपणाचेच भितर हे भाशेन झूज करूंक जायना. तें राष्ट्र मोडटलें आनी पडटलें. आनी तो म्हणटा निमाणे कडेन हांव देवाचे पदवेन हें सगळें करतां. आनी उपरांत मुगळ बाबरी आमी जाणा व्हडल्यांतली एक आमकां जेजू रेवलेशन कशें दिता. तो म्हणटा जरी तर तुमी दिसपट्टी जरी तुमचे काडी साफ दवरिनात, एका दिसाक देंवचार तुमच्या काळजांत येवन उदीकूच तुमकां काळजांत येतलो आनी उदीकूच तुमकां वायट करतलो. आनी तुमी जाणात मुगळ बाबरी जरी तर आमी ह्यो आमच्या काळजांत मनांत जी आसा त्यो वायट वस्तू जावं राग नाटकाय गर्व आमी पयस काडिनात, अदिकूच आमच्या जिवितांत मुगळ बाबू हे वाडटले आनी एका दिसाक आमी कितें वायट करूंक शकतले. व्हडले मनशाक आमी दाखयतले आमी सगळें बरें आसा, पूण भितर जरी तर आमचें कांयच सारकें ना. जावं ग्रेस्कायक लागून आमी झुजतांव केस्तांव करता, वाटेक लागून केस्तांव करता, हे भाशेन मुगळ बाबू आमी भितर घेवन आसा आमकांच पयले सुवातेर आमी वायट करतात. तर जेजूचे आदीन मगळ बाबू आमकांच करुया जे भाशेन आमी आयज मागलां ताका पदवी आसा आमचे काळजाक आस लावपाक, आमच्या मनांत राग नाटकाय कितें आसा तें पयस करूंक हे भाशेन आमचे काळीज ताचे भाशेन कर म्हूण एम एस आमकां ताचें बोर्डान करपाक मागूया अशें आसा. आमचे दोना तू बाळू सर्वेस परा भेटूया, आमचे दोले बाळू देवा वावरू पळोवया, आमचे काले सु बाळू देवा काजाक मेळोया, ताच्या मोगा सारको सा आमचो मोग वोबोया. दोनिया तुझ्या स्वरे पोर्णा हाता उन्या सोर्या दाना, जातली रोकडी जाता आमका
जीवित यूपिका न पीना मुझे बामु दे याम चे बलिदान सर पवित्र देवा पापा मानता तो स्लेन सामन मगा ये तुम शादत ले बलिदान अपने माना करी मुझे में अम चाने आके पवित्र सुबित चादवा सर्विस फोर मानुन गयो सर्विस प्रात तू ये निस्तापुन अम काम बैठोंग फॉर्मलाइन दे बलिदान अम चातांत ले मानुन गे तुझे सेवेक ये सुरबने ची पवित्री समुरुमुन अम सो कायदो अमी पलटस्तना ताचे बोर्वी अम कास तू अधिक अधिक पवित्र कर एम मागता तुझे पुता जेजूचे नावी सर्विस फोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळजां बरूया आम्ही ती सर्विस सोडत सर्वेश्वराक आमचे देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित बापा सर्व पवित्रा आणि सासश देवा सर्व काळी असवताई आम्ही तुका दिन वासून फावो ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो प्रीतीन तुवें मुशाक रुसलो रितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्यावरवी दोयेन ताका सोडली ताजे दिशेन देवदूत आणि सुकीचो सगळो दलबा तुजी तो महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे तळे मेळून आनंदान तुझी स्तुती आम्ही पुरगुटाव पवित्र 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 दोग्रासो सर्वेश्वर तू स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उन स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी तुका सोय उन स्वर्गी तुका सोय सोय बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून येणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊ ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कशीन कुस मरोन सुसूंक वयच्या आदी तेणे उडो घेतलो तो दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची देश परीन जेवण जातूच ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात तेन्नातल्यान पियात ही म्हजे रगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हणचे पासत तें भारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खरात आमी पयलो आसा बाब देन बाबा सकयल पुरगुटुया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवन पूण आमी पुरगुट्टा तुजें आमी अंतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पुणें उडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सर्वणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान लोक शिवतले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्मा भरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप तेरी आमचे गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवपणाचो बरवास दवरमिल्ल्यान ते आमच्या बाबा भनीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाक मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची आंग एकठ्या जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हणून आमी मागता तेच भाशेन मिसान वांटो घेतात तांची आंकपा मरे देवाचे माय सांगा ही तशेंच तुजे पोती भाग्यान जुजे भाग्यान दोन तारे सर्व काळी तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासूचे सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बोरवी त्याच जेजू बोरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या काळजाक आमच्या आत्म्याक आमच्या मोतींक हात लावंक देवाकूच पदवी आसा कित्याक ताका तावी आसा आमच्या काळजान कितें आसा तें तर हे भाशेन आमच्या काळजांत सगळ्यो भावना सगळ्यो गरजो सगळ्यो उसके तेच देवाचे बापाचे पदवेचेर पातयेवन आमचे बापा हे मागणे म्हणटना बापाक थंय बरोवया
आमच्या बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज सरकार येऊं तुझी कशी सरकार सत्ता तशी संसारात जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकांनी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पत्कम बघस आनी आमकां थळ्ळें पडू दिनाका सर्वेस्परा सय वाटांतली आमकां निवार दोया कोळे जिवितांत सवस्की आमकां सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवण राज येदुकेसा शणेक आमी बरो भाशेन अवतेकता तर आमकां तुजी दुदाक आकृतीन सर्व पातकांनी सुटोई आनी सर्व वखदांतली वाटाय कित्याक सोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया येदुकेसा तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळसाचे डिश घाल आनी तुजे कशे पवणे तिका शांती दियात तूं एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभूत उलयताय सासनच्या सासनांक आमेन सिमेची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगाय शांती दियात देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काप कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काप कर देवाची श्री संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी सुमिया जिरपिसा तुजी कुडून रगत हांव शिंग घेता ती म्हजे जोडटी आनी कास साडी नासांक पूण तशी काकुतीर म्हजे आत्म्या तुजे स्कुलीक बोला केन कर दिवं हो जन आसो जिव जेजू जाका पदवी आसा आमचे काळीज आमचे मन साफ करूंक ताचे जेवणा तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सोक्ता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोवीड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगले रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर करोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच न पळयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन विरावया प्रार्थुया सर पवित्र देवा आमचे मोगळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळदायी जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवंक जेजू सारकें आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बदलांचो फोड जावं म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुबेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुपुत्र देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन बदलता देवाचे उपकार Moche tu contrecto Ye Jesu Ye kazant moche Kalis moche tu contrecto Ye Jesu Ye
casat moja. Ashen tu kashi vograta, maguya shatar kamocha. Ashen tu kashi vograta, maguya shatar kamocha. Otmo mozo tu taneta, ye Jesu. Od pomocą tu taneta, je odmiot mocia. Dziwot mocia Bóg tam lata, je Jezu dziwot mocia. Dziwa Boża buta lata, jedzie z ludzi wad Boża. Mogala Jezu, Mogala Jezu, di maka kalis, di maka kalis, tu chakaza sarke. Mogala Jesu, mogala Jesu, di maka kalis. Di makakalis, tuja kasasarki.